तुझ्या भक्ती नुरबेन तुका नावरता सोमिया दिनवासी करता उपकार मानता जिणयेन आमच्या तुझ्या वेची देण्या सोम्या किते पाटी आमी दे. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचा मोग पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्याही सोबे आसो. देवादेन आमचो मोगाळ भाव फ्रांसीस डिसोजा हे संवसारी जीवन संपवून सर्गीच्या शासनीक जिवनाक तो भायर सरला. आज आमी दुखेस्त जावन आसा भावाच्या मरणांतय आमी दुखेस्त जावन आसो न्हू बापाक आमी आमच्या भावाक भेटोवन दिता. तुवें दिल्लें आनी तुवें वेलें हरसिल्लें जावं तुजें नांव. आमच्या भावाक देव आशिर्वादाने भरूं दी तेजे पातकां भोगसूं दी आनी तेज्या गोपांत निरंतरी बाळगून दवरूं दी म्हणून आमचे मागणें आमी पेटयता आसतना दुखेस्त कुटुंबाच्या सर संद्यांक ज्या पत्नीक आनी भुरग्यांक देवाची बुजवण आमी मागता देवाचे आशिर्वाद आमी मागता. आनी येता मीस आमी भेटोवंक आमी तयार करया. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगळा बापा तुज्या गोपांत पातक्यांक मेळता काकुळतेचो सागरू आनी भाग्यवंतांक सुखाचो संदीर फ्रांसीस तुज्या भावाची कूड आज भावपणाच्या मोगान मातयेक लायता. तर ह्या विनाशी जिविताच्या बांद पसरलें ताका सुटोवन तुज्या विसरलेल्या सांगता सासणाच्या सुखांत वांटो दी आनी जिवंतपणाच्या दिसा कुडयात्मा सयत ताका रूप रूप बगूंक पावय. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सा पावलान रोमांकारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, एक मनशा वरवीं ताच्या पातकाक लागून मरणान आपली राजवटकी चलयली तें खरें जाल्यार एक मनशा जेजू क्रिस्तान केल्ल्याचो परिणाम आनीकी कितलो उरतो. देवा तावन धाराळ कृपा आनी नितीवणपणाची धर्मार्थ देणी जोडलेली त्या क्रिस्ता मारिफात जिवीत जोडटली आनी राजवटकी चलयतली. तर जशें एक मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक क्यास्तीचें फर्माण फावो जालें तशें आनी एक मनशाचे नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता. जशें एक मनशाच्या आविदेयपणा वरवीं सर्व मनीस पातकी जावंक पावले तशें एक मनशाच्या विदेयपणा वरवीं सर्व मनीस नितीवंत जावंक पावतले. नियमशास्त्र येतच अपराधांचो संको वाडलो आनी चडलो, पूण पातकांचो संको वाडटना ताच्या की अदीक दमाशान देवाची कृपाय वाडली. अशें मरणा मुखांत पातकान राजवटकी चलयली जाल्यार देवाची कृपा आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां ससनाच्या जिविताक पावयता त्या नितीवणपणा वरवीं राजवटकी चलयता. देवाचें उतर हें. जिवंताच्या गावान सोम्या हुजीर हांव सरतलो. जिवंताच्या गावान सोम्या हुजीर हांव सरतलो.
आयकून घेतली म्हजी विनवणी. हांवें ताका उलो मारल्या त्या वेळार ताणें आपले कान म्हजेशी परतिले. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. मरणाच्या पासांनी म्हाका वेडो घालो. पाताळाचो आकांत मुजेर आयलो. खंती दुकान हांव बुडलो. तवळ सर्वेस्पराचें नांव काडलें. सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हाका निवार म्हणून मागले. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. कितलो उदार आनी दयाळ सर्वेस्पर. कितलो काकुळतीन भरलोलो आमचो देव. दुबळ्या धाकट्यांक सर्वेस्पर राखता. हांव वाचलो निराधारी ताणें म्हाका वाटायलो. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. जिवंताच्या गांवांत सोम्या हुजीर हांव चलतलो. Alleluia गाऊया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नावाक होगळी उसळया. Alleluia गाऊया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नावाक होगळी उसळया. सदैव तूं बापा सर्गा संवसाराच्या दिनया. कित्याक सर्गीच्या राजाचे घूट ल्हानांक तुवें वगडल्याय. Alleluia गाऊया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नावाक होगळी उसळया. Alleluia गाऊया सोम्या करसिया. ताच्या पवित्र नावाक होगळी उसळया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोबे आसो. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. जेजू येवन पावतना लाजाराक पणात दवरून 4 दीस जाले म्हण ताका कळीस जालें. बेतनिया जेरुजलेमाक पयस नातलें सुमार 2 मैलां भितर आसलें म्हणयेत. शाराचे सबाद सुदैव मार्ता आनी मरियेक मेळोन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्लें. जेजू येता म्हूण आयकत आस मार्ता ताका मेळोंक म्हूण फुडें गेली. पूण मरी घरास रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवांत उरतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाणे दिसा पुना जिवानपणा वेळार जिवांत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांव पुना जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. आनी जो कोण जिवांत आसा आनी म्हाका सत मानता तो सस्नाक मोराचो ना. हें तूं सत मानताय? तिणें जाप दिली, वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सत मानतां.
देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता फुलां भोंवतात तण सुकता फळू पिकता आनी मनजती मरतात पूण मनीस मात्र देवाधीन जाता क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी दुखेस्त कुटुंबान एक फावटी एक एजाकाक मरणाची रीत चलोवंक आपणे दिलें आनी एका पिरगशीक एजाक मरणाची रीत चलोवंक गेलो एजाकान पबीत वांजेल वाचलो आज कशें हांवें वाचलो तशेंच आनी लोक एजाकाच्या शर्मावाक राखून आसलो देवाचें उतर हें म्हणटना सगळो आपापी बसलो ताच्या शर्मावाक लोक राखून आसतना जोम्याक पळोवन एजाकान एक सांगूंक प्रयत्न केलें आनी ताणें ताजो शर्माव असो सुरू केलो की ह्या पिरगेचो अरेक लोक एक दीस नाजाल्यार एक दीस मरतालो आनी थंय सर आजार आशिल्लो अरेकलो आयकून भियेलो पूण एक व्यक्ती मुल्यान बसून आपणायतल्याक आमरको आसा लागलो हे जगान परतून हें उतर परत सांगलें की ह्या पिरगेचो अरेक लोक एक दीस मरतालो लोक सगळो परत्यांत भियोन कांपलो पूण तो कोणशार बसून जो व्यक्ती काळीज बरो आसलो अजापलो आनी त्या व्यक्ती लागीं ताच्या बिरांच्या वेणी आशाक कारण कशें लेगी म्हणून विचारी लागलो आनी तो वळतो व्यक्ती आपूण शेजारच्या पिरगजीचो म्हणून ह्या आशाक कारण दिवंक लागलो वय म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो शेजारचो जावं दी ह्या पिरगजी जावं दी त्या वाड्यांतलो जावं दी ह्या वाड्यांतलो जावं दी एक दीस आमी मरतल्या मरण आमकां सर्गीच्या घराक आपण व्हरचें एक भोवरतें आतेर जावन आसा केदळ आमच्या ह्या संवसारी जिविताचें दार आमी दामता तेन्ना सर्गीच्या जिविताची दार आमकां उक्तें आसा क्रिस्त थंय भोवमुगाच्या भावानो आनी भयणीनो आयच्या दिसा म्हाका उगनास येता आमच्या मोगाळ भावाचो फ्रांसीस डिसोजाचो आपल्या 93 वर्सां देवान व्हड आवक ताका फावो केलें आनी कालच्या दिसा देवान ह्या संवसारांत तो ताका आपोवन व्हेलो आनी आपोवन व्हरता आसतना देवाच्या खालच्या मनाचो घालन देवाच्या आपोण्याक तो पाळो दिलो आमचो मोगाळ भाव ह्या संवसारांत जियेत आसतना जावंक बरो कुटुंबांत जावंक बरो सेसांबरा माया मोगाची सादी उतरां ताजे थंय आसलीं ताजे थंय आसा तें ल्हानपण तें कालचेपण आनी खंयच्या गरजेक तो पावतलो पळय म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो आमी मस्तपटी ह्या संवसारांत कितलीं वर्सां ह्या संवसारांत आमी जियेल्यांगी म्हणलें न्ही पगार आमी कशें जियेल्या ताजेर वंदन आसा आमचें एक बरेंपण सर्गराजाक पुंजोवचें जावन आसा ह्या संवसारांत जावन भावाच्या मरणा वरवीं आमकां सर्वांक दूख भोगता आनी ह्या बाबतींत म्हाका उगडास येता सांत पावलो सांगिल्ल्या उतरांचो आमी जियेल्यारी वा मेल्यारी आमी जेजू क्रिस्ताची जावन आसा संवसारी जिणी लांब जावं मोटवी जावन देवान दिल्लें आमकां एकल्यांक एक वर्तें देणें जावन आसा आनी तें अपर्माचें देणें आमी काडून ह्या संवसाराक येतना जिविताचें
आनी त्याच सुमयान आमकां आपयत आसतना त्या आपण्याक आमी पाळोव दिता. मरणाक प्राय ना, वेळ ना, जागो ना, खंयची बिरगज म्हणलें ना, कोणाकी चुकाना म्हूण आमकां दूख भोगता. तर आमार जिविताची एक आपुरबायेचो भरवोसो आमकां बुजवण दिता. तर म्हाका भाव भयणीनो, आमचे बिडर ह्या संवसारांत नपायस जावन देवान आपयतना ह्या सर्गीच्या राजाक आमी वेचे आसतना एक मरण, एक आथेर जावन आसता, तां निराशी भोगूंक ना. जीव देवान दिल्लें, हें जिवीत ह्या संवसारांत आमी जियेता आनी आमच्या कुटुंबा समाजींत जिवीत आनी जिवन आमकार आमचें जिवीत जावन आसा. बुमगाळ भाव भयणीनो आनी दुखेस्त कुटुंबाच्यानो, ताजय भाव जावनी, भयण जावनी, ताजी मोगाळ पोतीन, ताजी भुरगीं, सयरीं, वाड्याचीं, पिरगरचीं आज दुकान आसता. आमच्या मोगाचो व्यक्ती आज ह्या संवसारांत ना म्हणलें समजून आमी आमची काळजां रडटात. आमची भगनां आमकां उसारूंक एका तरेचे रितेपण आमच्या थंय प्रत्येक जावन ताच्या कुटुंबांतय आसा. आयच्या शुभ वार्तेंत आमी आयकलें घडीत कशें लाजाराचें जिवीत करून ताच्या भयणीक आनी मोगाच्या बसून दिल्लो जेजूच आज देवादीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सन्यांक बुजवण दिवं म्हूण आमी मागया. मरण आमचो एक सूर्य आसतना जावन आशिल्ल्या बरी. सूर्य आमकां दिसता आनी थोड्या वेळान तो बुडटा, दुसऱ्या गांवांत उगम जाता आनी तो थंय उसवाड दिता. ताजें मरण आमच्या जिविताक काळोख हाडनायलां सांग पुरो, पूण मरण जिविताचें एक अखेरणी बगार, एक सृश्टी जिविताचें दार उक्ताता, एक नवी सुवार्ता, हें जिवीत भोव महिमे भरीत दुकान भरलें न्ही. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या बोपवे संजेच्या वेळी आज आमच्या मोगाळ भावाची एक मरणाची आदेश मागूं आमी हांगासर येता आसतना आज आमी सर जेजूंची उतरां आमकां परत उगडासाक येतात. हांवूच पुना जिवनपणाने जीव, जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. अपुरबायची 41व्या अध्यायाची 25 वळींतली उतरां आमी एक पडी आयकत आसतना आमकां बुजून मेळची अपुरबायची उतरां बोमगाळ भाव भयणीनो. आज आमी सर प्रत्येक सावन मरण पावल्ल्या दुखेस्त कुटुंबाच्या व्यक्तीची, सयरीं, भुरगीं, भाव भयणी, वाड्याचीं, पिरगजीं दुकान आसल्यारी अपुरबायची जेजूची उतरां आमकां बुजवण दितात. आमच्या मोगाचो व्यक्ती ह्या संवसारांत ना म्हणलें समजून आमची काळजां रडटा तरी, एका तरेची रितेपण आमच्या थंय भोगता तरी, आमच्या कुटुंबांत उणेपण भोगता तरी, कशें लाजराक आयच्या शुभ वार्तेंत जिवंत करून ताच्या भयणीक आनी मोगाच्यांक बुजवण दिल्लो जेजू ह्या घडितांत 2000 वर्सां पयलीं तोच जेजू थोड्याच वेळान आमकां ह्या पवित्र एवक्रेस्त मुखार येता. आनी तोच जेजून आमच्या वतीन जाल्ल्या कुटुंबाच्यांक सन्यांक आम्हा सर्वांक बुजवण दिवंक तो येता. प्रत्येक जावन ह्या मिसाच्या बलिदानान वेळार आमच्या भावा फ्रांसीस डिसोजाच्या मरणा वरवीं जुके जाल्ल्या ताच्या कुटुंबाच्या सन्यां खातीर मोगान आमी मागया. सरस्वो देव तांकां अपुरबायच्या मोतीक समाधान आनी रित्यो जाल्लो जागो आपल्या बेसांनी बरोवन म्हणून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान जेजूची कृपा आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. पान संख्या 130 आणि 5 135. जीवन मुझे सोमिया मोरते तेने मागा संसारिया कोयना साफी करे बलिदान पातकी चिड़े मोजे नेना बेटो कशे मा
मोगच्यान आमी भेटोवचें बलिदान सर्पदार देवा बापाक मानता तो सरलें जावं म्हणून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानेकांनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेव. दयाळ बापा, आज आमी मातेक लायता ते आमच्या भावा पासत वापारीकपणाचो यज्ञ आमी तुका भेटयता. ताच्या आत्म्याक कसलेंच पातकाचें कत उरलां जाल्यार दयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सूख भोगूंक ताका व्हर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समेवा वरवीं आमी तुका देन वासूंक पावो. हो खायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय भागी पुनर्जिविताचो बरवसो उदेलो. मरण कोणाक सुखान म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी आमार जिविताची बसावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या भावार्थाचें जिवीत सराना तें बदलता. ह्या संवसारांतले बिडार मोडून वेता आनी सर्गार ससनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. संसार भरला तुझ्या वैभवा. तुझ्या वैभवा बोन सर्गी तुका जय. बोन सर्गी तुका जय. बोन सर्गी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण मी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक गोंयच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेया खाया. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेसवरी जेवण जातास जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेया हांतलें पियेया. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करा. पवर्तसो गुटू परगटुया.
जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अर्घ दिता आनी जेजूची कुवड निरगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तारल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगीन बापा, जेराल्ड आयसगलोपो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या एजकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. सर्वेस्परा तुझ्या साकराज फ्रांसिसाची खाकुळट कर. ताका ह्या संवसारांतलो आयच्या दिसा तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्थाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो ताजेच बराबर तो पुना जिवंत जावं. पुना जिवंतपणाचो बरवो सुरून मेल्यांच्या आमच्या भाव भयणीची खाकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टागत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळी मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आमकां मरी देवाचे मे सांगाती भाग्यवंत जुजे तिजो पती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्वकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटोडी त्या सांगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमी सर्व मागण्याची मनशां जावन आसा कित्याक जेजून आमकां मागोवंक शिकयलां आनी आमच्या कुटुंबांत देव जावन आमी मागणें करता आनी मागण्या वरवीं आमची कुटुंबां आमी बांदून हाडटा. तर ह्यो आमचो भाव येदोळ सर हे कुटुंबांत मागणें करूंक आसलो आतां तो आमच्या कुटुंबांत आमच्या सांगाताचो ना देखून तो सर गरजांत आसा थंयसर तो आमचे खातीर विनंती करता. तर आमी थंय सांगता ताचे खातीर आनी जेजू सांगता मागणें म्हणया. आमच्या बाबा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो देश परतो ग्रास आज आमकां दी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्तिता आमचे पातकां आनी आमकां ताळें पडोवन दिनाका वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय सर कश्टा कांतांतले वाटय. कित्याक रसवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या पोसालां मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याचें समाधान सदां काल तुमच्या सव्या आसूं. तुमच्या सव्या आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पाठोवया. देवाची शेळिये संसाराचे बाप काढतेले आमची काकृत कर आमची काकृत कर. देव
आनी केस ताडेन जावं पूण काकूळ दिमजात कोडी भलायकेने वकात पळया जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपण लागलेले आमी जावन आसा भागी सम्या तेमी जिवतरे दोतरान म्हाका भलायकी पान संख्यो 180 आणि 5 185. So mi mozo kowli kaina une maka tane tanaste kade soro dita maka paswo soro divu bhukmoji tambaita प्रार्थूया सर्वद्वारा देवा रानचे सामसा भाव ह्या संवसाराक अंतरून गेलो आमी आतां भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं ताका सर पातकांतलो निवारण नितळ कर आनी पुना जिवंतपणाचो संतोश आसनाक भोगूंक ताका व्हर उपकार आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी स्वामी तुमचे सवे आसो सर्वद्वेदार देव बाप पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं मेल्ल्या कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थाच्या साली प्रमाणे पाळतना धन्य देवाक विस्वासून प्रार्थुया आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ते विनाशी कूड सरेस्पर भक्तांच्या वर्गान पुन्हा जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी ताजो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यांत मेळो अशा मरणाच्या पासांतलो आनीक पातकांच्या घसांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांद्यार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं दयाकन बसा श्रद्धांजली हांगासर पेटयता हांव जावन आसा जीव जिवीत आनी जिवंतपण जो कोण म्हाका सतमंता तो मरत तरी जियेतलो जेजूच्या ह्या पवित्र उतरांचेर बरवसून जियेल्ल्या देवादीन फ्रांसीस डिसोजाच्या संवसारी जिणेक आदेश मागोवंक आनी ताका अंतीम नामान पाठोवंक ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत आमी सांगता मेळ्ळ्या आसता सरल्या आमच्या भावाक श्रद्धांजलीची 2 उतरां उलोवंक आनी ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक बुजवण पाठोवंक तुमचे सर्वांचे नांवी हांव उबो आसां देवादीन फ्रांसीस डिसोजा 1929 इसवेंत नोव्हेंबराच्या 5 तारखेर जल्मलो 1969 इसवेंत फेब्रुवारी 4 तारखेर ताचें लग्न श्रीमती एमिलियाना डिसोजा संगी जालें हांचे लग्न जिविताचें फळ जावन मलगडें दू विल्मा डायना
हाचें लग्न वलेरेन संगी हांकां दोगां भुरगीं. दुसरो पूत गोडवीन हांचें लग्न लाविटा संगी हांकां एक चेडूं भुरगें. गोडवीन ह्या मोरणा विधीक हजर जावंक आशिल्लो. ताचें फ्लायट सकाळीं 5 वरार आशिल्लें, पूण फोगा निमती बँगलोर डायवर्ट जालां आनी तें येदोळी थंय तावन सुटोंक ना. त्या वरवीं ताका मोरणाक हजर जावंक साद जावंक ना. देवाच्या कुशेक आमी कल्तीमान घालता. देवादीन फ्रांसीस डिसोजा सुमार 93 वर्सां ह्या संवसारीन जियेलो. कश्टी जिवन ताचें तरी देवान ताका सदांच बरी भलायकी फोव केल्ली. फाटल्या 10 दिसां तावन तो नित्राणेक वळख जावन काल सांजेर 3:30 वरार तो आपल्या घरा देवादीन जालो. आपली दाव तो धांवलो. संवसारी धांवणेन थकोन आज तो मोरणाच्या पेटेंत न्हिदला. दयाळ आनी काकुळदार सर्वेस्पर ताची पातकां धुवन काडून दी. सस्नीक विशेव आनी पुनर्जिवंतपणाचो संतोश ताका फोव करून दी. हें हांव मागतां जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. फाटल्या सबार वर्सां तावन ताच्या जिणे पयना वेळार तशेंच ताच्या अकरेच्या दिसांनी सहकार दिल्ल्या आनी कुमक केल्ल्या सर्वांचो आमच्या कुटुंबा तर्फेन हांव उपकार बावडटां. प्रत्येक जावन मानेस्त नॉर्बर्ट मेंडोन्सा आनी शैला, रिचर्ड मेंडोन्सा, जॅकोब मेंडोन्सा, रिटा नजरेत, मरियन डिसोजा, सदाशिवा आनी हेमक्का, तशेंच शिवानंद आनी प्रेमक्का. देव बरी करूं म्हणटा वड्याचे गुरकर्ण, मानेस्तीन वायलेट मचादो, गायन मंडळी, तशेंच आयचे मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या विगार बापाक आनी सहा बेटोनी केल्ल्या दिपाक नरोनाम बापाक हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं समेस्तां. एक कळोवणी. देवादीन जाल्ल्या आमच्या बाबा फ्रांसीस आत्म्याक हप्त्याचे आनी म्हयन्याचे फोटोक मीस येवच्या शुक्रारा 29 तारखेर येवच्या शुक्रारा 1:30 वरार दवरला. आनी तुमी सगळ्यांनी मिसाक हजर जावन बेगीन कुटुंबाक उजवण दिजे म्हणून कालती विनंती आसा. उबा रावया. देवाच्या भाग्यवंतानो Porudeia Baba, आमच्या बाबाच्या आत्मा आम्ही तुझ्याने करता. क्रिस्तने नेल्या सेवेबरोबर निमाणे दिसा वीस संगता पुन्हा सांगतो तर ती बरोबर
सभातीने निवडलं अशा सुधारणाची क्रिस्तनी भक्तांच्या पुन्हा आमकां दिली तिगून मानती वाचता सर्वस्परा म्हणजे प्रार्थना करता मानून घे तसा प्रार्थना सगळी दान कर आणि या संसारात अजूनही सांगती पवित्राच्या रूपाने एकामेकांक विसरते कर असे क्रिस्त सवय पावन तुझ्या संगताने आमच्या बाबा बराबर आम्ही सगळी सदांकालची क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं तुका वैकुंठात घेऊन वरून तुझ्या येण्यावेळी रक्षसाक्षी तुका स्वागत करू आणि सर्गीच्या जेरुसल्या शेरा वरून पावो पवित्रंबाची सुवासिता वेता देवाच्या घरात हांव वेता पवित्रंबाची सुवातेक हांव वेता देवाच्या घरात हांव वेता दंबाचे सुवाते खावेता देवाच्या आनंद बापा आनंद पुत्र आनंद पवित्र देगा जाणा येगा देवा जाऊ ससनाच्या तुया सोम्या जेजू क्रिस्ता 3 दिसा पणांत विषय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे पण तुवें पवित केले अशें जरी कोणी निकेपिता उपकारतात तरी पुन्हा चिवनपणाचो भरवसो वाडयतात हे आमचे प्रार्थना मानून घे या पुणान तुज्या साखराक
फ्रांसिस डिसोजाक सशे विषयी मेळो तूं आमचे पुन्हा जिवनपणान जिवीत देखून ताका पुन्हा जिवंत करतस तुझ्या मुखामळाचो उसवाडान ससना प्रकाश पगूंक ताका पवय जियेता राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. देवा तुवें सर्ग आनी संवसार रचलाय अनेक इतरांक तुवें स्थान ठरयलाय मरणाच्या दळान संपडल्या मरणाक पवित्र स्थान तुवें सोडयलें आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ता नेमकोणाचे पांच तुटून पवाडताच्या तारणापासून मेलान उठून आपल्या बराबर आपल्या आनंदान ताका पुन्हा जिवंत करूंक तुजी खुशी जाली ह्या पुण्याचेर सरस्प्रदयाळ दिश्ट घाल तातूं साखर तुजे कुशे प्रमाणे शांती घेवन जरतेच्या दिसा समेस्त भाग्यवंत सांगता खरें जिवंतपण ताका लाभूंक क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. आमच्या बाबा फ्रांसिस डिसोजा ह्या जिवितांतलो आपणाचो सी देवान आपयलो देखून मातयेची किल्ली ताजी कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवंत जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारकी विनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सम्याचे अधीन करुया सम्या आपल्या शांतीन तांकां वेंगोवन आनी निमाणे दिसा ताजी कूड पुनर्जिवंत करून आमची जबाबदारी आसा तुजे लागीं प्रार्थना आयकमकां लाजराच्या पोंडाचो रोड्डोय सम्या आमची दुकां पसून काड तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केलाय आमच्या बाबाक सस्नीक जिवीत दी आपले पाप रडतल्या सोराक तुवें सर्ग बसलय आमच्या बाबाक तुज्या राजान घे आमच्या बाबाक पवित्राना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताजेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंत जम्या ताका एकठांय आमच्या बाबाक तुझ्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणात बसलाय ताका तुझ्या सर्गींच्या जीवनाक बसय आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या बाबार तुज्या बुजवणेन ताका सस्नीक जिविताच्या भरवशान आमकां धैर्य दी सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुजे मेल्ल्या चाकराचेर काकूट कर आपल्या कराराची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाळूंक ताका मौन आसलें कारण बाबडटना ताका बाबडटा थंय एकटलोय त्याच परीन तुजे काकुळदीन सर्गी देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळोवन क्रिस्त आमच्या समया वरवीं देव तूं भक्ती बरी मागण्या कान दिताय आज भक्ती निकमेल्ल्या ह्या साखरा फ्रांसिस डिसोजाक पिंसल्या सांगाती सर्गींच्या सुखाक वांटूला पळय क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सस्नाचो विशय सरस्वत ताका लाभय समाधानाचो विषय घेवन दी. आमेन. पुन्हा काढायचं कुकुरी कोणतरी प्रकारे पुरीच काढायची निसर्ग